मोगाच्यान तुम्ही पळयतात अणबावार्थ्यांच्या मंदिरां भायर ह्या देवळां भायर थंय तांणी त्या मंदिरांत प्रवेशाच्या पयलें भायर कितें दवरनासता वानो न्ही ताट्यांनी प्लेटींनी फुलांगी फळांगी नारळगी कानिकोगी अगरबत्तीगी आनी कितें वय मग कित्या खातीर दवरतात कित्या खातीर तांणी कांय तरी व्हरून न्हू तांच्या देवाक भेटयचें म्हणून सगळें आमच्या भारतांत पळया हर एका देवळा मुखार हिंगे स्टॉलां आसात फुलांची फळ वस्तूंची नारळांची उदबत्तींची आनी बोंडे तेल दिवे आनीक गुलामपणांत आसात मात्र न्ही आनी थोड्यांक तांच्या परबे वेळार बोकऱ्याक बली भेटोवंक आसा हांवें पोर एक व्हिडियो पळयलो तांची ती परब येताना ते बोकरे मोलाक घेतात आनी पोर ईदाच्या टायमार एक बोकरो 5 लाखांक गेला खंय 5 लाखां आनी आतां इथे कितले पयशे दिवन जाल्यार ते घेतात आनी कितें करतात बली पेटयतात पूण तुका आनी म्हाका आमकां बली पेटोवंक आसा गी फुलां दिवंक आसात गी फळां दवरूंक आसात गी नाल्ल पडूंक आसा गी ह्या उदबत्ती पेटोवंक आसा गी अर्थ कितें एका काळार आमचे मतींत आसलें कितें ना कितें तरी हांवें ओरिजय दिसय भेटयचय म्हणून एब्राहिम बरयल्ल्या पत्रांत अवस्व 10 वळ 4 तावन 11 हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्सेस 4 to 11 कित्याक बैलांच्या आनी बोकड्याच्या रक्ताक केदीस पाप काडची सकत ना आनी कित्याक ही बलिदानां भेटयतात फुलांची जावन फळांची जावन नारळ जावन या बोकरे जावन या थोड्या देवळांनी जावं पुरो कोंबे कोंब्यो खंयच्या अर्थान तेगे समर्पण करतात या बलिदान भेटयतात तांच्या पातलाक बोगसता म्हणून तांणी केले अपराध पूण हांगा देवाचे उतर कितें म्हणटा का कित्याक बैलांच्या आनी बोकड्याच्या रक्ताक केदीस पाप काडची सकत ना बोकरो जावन दी बैल जावन दी घोडो जावन दी या उंट जावन दी आनी केदी व्हडली मनस जावन दी बोकऱ्याच्या आनी बैलाच्या रक्तांत पाप काडची सकत ना पाप काडची सकत आसना तुजी खंयची खाणीक पेटोवन तुज्या पातकांच्या बॉक्सांनी जोडूंक साथ दिसना पयलीं आमी चिंतताले न्ही अशी खाणीक दिल्यार इतलें धान दिल्यार आमची पुरा पातकां बॉक्स जातात देव कितें खुशी व्हरता मुखार आयका ह्या पासूनच आपूण संवसारांत येताना क्रिस्तान म्हळें बलिदानां आनी अर्पणां तुका नाका जाली अर्पणां नाकात बलिदानां ताका नाकात पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली कूड म्हळ्यार कितें रूम न्ही हांगा भिये नाकात एक कूड तुवें तयार कूड मोजी देवाचें मंदीर मन मोजें शांतीचें बंड काळजान मोज्या करता बेडा आत्म्यो सोदिला कूड मोजी देवाचें मंदीर मन मोजें शांतीचें बंड काळजान मोज्या करता बेडा आत्म्यो सोदिला एक कूड तुवें म्हाका तयार केलें होम बलियो आनी दोश परिहाराची बलिदानां तुका मानवली नाकात तुजी दोश बलियो या होम बलियो तुका मानवाली नात तवळ हांवें म्हणलें पळय हांव आयला पवित्र ग्रंथाच्या कवळ्यार म्हजे विशयान बरोवन आसलेले बरी देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयला कितें जाय तुवें आनी हांवें आमी केल्लें देवाची खुशी तुवें आनी हांवें आमी पाळिल्ली जायचे